गोंय, कर्नाटक, महाराष्ट्रा मदलो म्हादय उदका विशींचो वाद सोडोवपाक नेमिल्ल्या लवादाक 7वी मुजत वाड. 30 वयर स्टाफ खर्च करता केंद्र, उपरांत 3 राज्यांच्या माथ्यार. मुख्यमंत्री म्हणटा नॅशनल गेम्सांच्या सुविधांचो लाव फायदो तेवटेन इन्फ्रास्ट्रक्चराच्या अस्तित्वाविशीं प्रश्नचिन्ह. आसा त्या ग्रावंडाचेर देमायज एंट्री फी, कोण वतलो? पड ट्रान्सलोकेट करता थंय सरकार बांदले खाप्रेश्वराचे देवस्थान. परवरे दीसभर चलिल्ल्या बोवाळा उपरांत मुख्यमंत्र्याचे उतर. वड ट्रान्सलोकेशन करतना देवस्थान मोडपाक लागिल्ल्यान जाल्लो बोवाळ. देवस्थानाचे ट्रान्सलोकेशन. उदय भेंब्रेच्या घराभायर आंदोलन करपी बजरंग दलाच्या कार्यकर्त्यांक अटक करची, कोंकणी भाशा मंडळाची मागणी. मंडळाची भेंब्रेक तेंको दिवपाक मडगांवां खासा जाहीर सभा. भायर पडिल्ल्या मनशांच्या फामिलीक लुटपी हर्स व्हॅन माफियांचेर करतलो खर कारवाय. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेची शिटकावणी. नव्या 75 मायल्स ॲम्ब्युलन्सीचो प्रस्ताव. इंटरनॅशनल क्रिकेट स्टेडियमा विशीं सगळ्या क्लबांनी एकठांय येवन निर्णय घेवचो, मुख्यमंत्र्याचो उलो. गोविंद म्हणटा दिवचलेच जावचे रोहन देसाईचे स्टेडियमाचे टार्गेट. आनी सारजोरा खासा ग्रामसभेत रेल्वे स्टेशनाक विरोध करपाक एकमतान थाराव. तांबडी सुर्ला आयिल्ल्या पर्यटकांकडच्यान गार्बेज कलेक्शन फी घेवपाचो साकोड्डा ग्रामसभेत निर्णय.